सोबत एक गायन करूया. A28, पेज 14. Aici misacia abudantă, che vrem magia, zonetlia băie pălaichi pasot, ia misacia abudantă, ami magia. बापाच्या आणि पुत्राच्या आणि पवित्र आत्म्यांचे नावीन आमच्या सिमेंटसाची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे कुटुंबचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या बावडेंदो आयज आमी 27व्या आयताराक साद्या काळाचो 27वो आयतार आनी आयचो विशय सेवा धर्म आमकां म्हणटा सुर्गेच्या राज्यांत भितर सरूंक आमची तयार आसूंक गरज. आयची वाचपा धाकाच्या मोडाची आमकां उगडास कोत्ता. धाकाचो मोळो आमी जेन्ना आमी रोयता जायतो त्रास आमी काडटा, पूण देवाचे आशिर्वाद ताचेर आसता. आनी सगळो वावर करतकच आमी सगळीं तयार जाता ह्या सुर्गेच्या भितर सरूंक आनी आमची तयारी आसूंक गरज. आमी आमच्या लागीं विचारया, ह्या संवसारांत आमी जिवीत जियेत आसतना आमची तयारी आमी केल्या काय? जिविताची तयारी आमी केल्या आमच्या जिवितांत जाय प्रमाणे आमी चुकल्या. हे जिविताची तयारी करून बक्षाय मागुया आनी फावो ते बरी वांटे घेवची आशा मिसाच्या उदांत आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकें आनी तुमकां बावडेंदो मोसो विनय सारून सांगता, मनाय शुदून तोंडाय सारून वायट आसन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. एबाचो बेगीन सांबाळी सगळ्यांक दोयता आनी भोगता आनी तुमकां बावडेंदो मोचे खातीर आमच्या लागीं विनंती प्रार्थना मागता. सर्वदा आमची कावजो आमची पातकां बगसूं आमकां सासच्या जिविताक पावूं.
सासाच्या देवा तूं अगणीत मोवाडाचो बाब तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्या परत चड आनी ताणें आशिल्लें परत चड तूं दिताय तुज्या काकुर्तीन सोर आमची पातकां बगोस आनी जे आमी मागूंक फुडें सरोना ते तूं तुज्या उदापण आमकां फावो कर आमच्या सुमेर बुताचेर कुसरवी तकरो दिव तुजे सगळें पयत्मेशेकपणान जियेता चलताय सासणच्या सासनान Amen. इजायस प्रवद्याच्या पुस्तका वेले वाचप म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग कोत्ता ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत एका बोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो ताणें तो खणलो आनी गुणे बा काडून नितोळ केलो आनी थंय उतोम दाखवळी लायल्यो तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशोन रावतालो पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो तर आतां जेरुजाल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो म्हजे आनी म्हज्या दाखा मोळ्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता म्हज्या दाखा मोळ्याक आनीक कितें मोज्यान करूंक जातालें आनी तें हांव करिनासतना रावलां तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो बरें आतां म्हज्या दाखा मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच कोत्तोली तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सोगली तो पांयां तोळा माडयतली तो भेंडी नासतना आनी खोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोदतलो आनी थंय झिलकुटां जातली आनी कांटे कुंटे वयर सोदतले कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम घालतलो होय इज्रायेलाचे गोराणे होच तो दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो दाखा मोळो आनी जुदाची मनशां म्हळ्यार ताचे आपुरबायेचें झाड तो नितीक रावतालो मेळ्ळें विकरायलोले रोगोत प्रमाणीकपणाक रावतालो मेळ्ळ्यो फकत उयेली बोबू देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमी जबाब दिवन गायन करुया Q3 पेज 166 Sauli
भागिवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडूं नाकात, पूण तुमकां कितें जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमा मनशाचे जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनी मनां क्रिस्ता जेजू सोवे राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मानाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तीवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनांत गळयात. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सोवे आसतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सर्वेस्वर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. जेजून प्रोम यादनिकाक आनी पोरचे कडेन व्हड लागीं एक वपार सांगली. कोण एक वांटकार आसलो आनी ताणें एक दाखांचो मोळो लायलो. ताच्या भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाणी आनी एक कोंबडी खातोली आनी फारो करून एक गुपीर बांदलो. मागीर तो मोडो ताणें कुलवाड्यांक कोबलेर दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फळ पिकाचो वेळ लागीं पावतोच आपल्या कुडबळ्यांक घेवन ताणें ते कुडबळशी आपल्या चाकराक धाडले. पूण कुडबळ्यांनी ताच्या चाकरान धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक फावट ताणें दुसऱ्या चाकरान धाडले. पयल्या फावट व्हरून ओदीक आनी तांणी तांकां तशें केलें. म्हज्या पुताक भियेतले अशें म्हणून शेकीन ताणें आपल्या पुताक तांचे शीन धाडलो. पूण पुताक पडूंक कुडवाड्यांनी आपल्या भितर म्हणलें, हो ताचो दायजी, याद हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोड्याचो दोनी येतोच त्या कुडवाड्यांक कितें करतलो? तांणी जाप दिली, त्या नोश्ट्याचो व्हड बोसम करतलो आनी दुसऱ्या कुडवाड्यांक आपणाक त्या काळार फळ दिता तसल्यांक आपलो मोडो कुडबाड्यांक दितलो. जेजून तांकां म्हणलें, जो फातर बांदपेनीन सोदून दिलो तो जालो कोणच्या सुडीचो फातर. हें सोळेचपणांतूच कळून हाडलां. तें पळोवन आमी तटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पळयत पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज
त्यो तुमचे कडलें काडून घेतलो आनी परतें फळ करता तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडेंदो, आयज आमी ह्या 27व्या आयताराक 27वो आयतार साद्या खड्याचो आनी आयच्या विशय आनी सेवा धर्म आमकां एकाच विशयाचेर आमकां नियाळ करूंक सांगता आनी तो म्हणल्यार दाकाचो मोडो. आयच्या पयल्या वाचपाक इसायास प्रवादाच्या पुस्तक वाचपाक पयलें वाचप आनी शिव वर्तमान मातयाचें ह्याच विशयाचेर आमकां नोदो दिवंक आमकां सांगता. आयच्या पयल्या वाचपाक इसायास प्रवादी इस्रायल पोरशेक ह्या मोड्या वयलो तांकां जायती संदी तांकां दिता. आनी पयल्या वाचपाक दाकाचो मोडो आमी पळयता जायते पावडे उतर आमकां दिश्टी पडटा. पयल्या वाचपाक हे दाकाचो म्हणल्यार दाकाचो मोडो म्हणल्यार इस्रायल पोरसां. इस्रायल प्रवाद्यान जायती शिकून ह्या इस्रायल पोरशेक दिलोली. दाकाचो मोडो जेन्ना आमी जायतो वावर करता आसतना बरें फळ आमकां फावो जाता. जायत पावटी वायटूय फळ आमकां मेळटा. आनी इस्रायल प्रवादी जायतो वावुरलो हें वायट फळ पयस दवरूंक. आनी आयचें वाचप हेंच आमकां संदी दिता मातयेचें शिव वर्तमान. जेजू एक वपार सांगता दाकाच्या मोड्याची वपार. आनी दाकाचो मोडो म्हणल्यार सर्गीचें राज जेजू हो संदी आमकां दिवंक सोदता. आनी जेजू जेन्ना एक वपार सांगता आसतना आयच्या शिव वर्तमांत जेजू म्हणटा एक भाटकार आसलो आनी भाटकाराक जायती व्हडली जमीन आसली आनी जमनीक तो उपटून कोत्ता. दाकाचो मोडो तो लायता आनी सगळें वावर करतकच हो भाटकार पयशल्या देसान तो वेता आनी आपलो जागो मोगाच्या बाबडेंदो हे टेनंट आतां तांचे स्वादी करून तो पयशल्या देसान तो वेता. आनी पीक जातकच भाटकार म्हणटा हांव म्हज्या कामदारांक धाडटलो हे दाकाच्या मोड्यान. आनी कितें घडटा आमी पळयता ते टेनंट आसा तांणी ताच्या कामदारांक मारले, जिवेशी तांकां मारले. निमाणो भाटकार म्हणटा म्हज्या पुताक ते भियेतले आनी हे दाकाचो मोडो हांव हें तेन्ना हे टेनंटान ताच्या पुताक जिवेशी मारलो. ह्या वेपारी वयली मोगाच्या बाबडो आमकां गमून येता कशे तरेन भाटकाराचें भाट ताणें आपल्या चोपक्यांत घेतलोलें. जेजू आयज आमकां म्हणटा बरो मनीस जेन्ना बरें फळ काडटा, बरो कश्ट करता, त्रास करून आपलें जिवीत जियेता ताका स्वर्गीचें राज फावो आसा. जेजू म्हणटा आयज आमकां सगल्यांक ही संदी आमकां दिता. जेन्ना संवसारांत आमी जिवीत जियेता आसतना आमी आमची तयारी करूंक गरज. कसली तयारी? जिविताची तयारी. कश्ट करून आपलो वावर करून आपली देवाच्या पावलांत चलून स्वर्गाच्या भितर सरूंक ही जो आसा तयारी आमच्या जिविताची. तर आमी जेन्ना ह्या वापराचेर आमी नदर मारता आसतना पयल्या वाचपांत आमकां स्वर्गीचें राज आमकां तयार आसा. जेजू ह्या संवसारांत आयलो, जायते प्रवादी आयले. आमी पळयता आदल्या काळार पवित्र पुस्तकां जायते प्रवाद्याक देवान धाडलेले, तांकां जिवेशी मारले. आनी आयच्या शिवटां पळयता जेजू आयलो, जेजूकूय फॉर्मोण पडले. जेजू आमचे पासत मेलो. जेजू आमकां भासायता तो स्वर्गीचें राज जण एकल्याक वावर करून
कोस्ट करून बरें फळ करून आनी बरें सुगीचें राज फावो जावन हें जेजू आमकां जोनेकल्याक बसयता. तर आमी ह्याच विशयाचेर आमी नदर मारता आसतना आमच्या जिविताचेर नदर मारून बरी पावलां मारून देवाचो आदार आमी मागुया. भावाताची उत्सवणे मेळुया. सत्वंता देवा सर्वभद्रा बापा स्वर्गा आनी पितेच्या उत्सव आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोया तो पवित्र आत्म्यान गोरबी संभोलो आंकवार मरेकान संभोलो पोंच पिलाताकडे कोस सोसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निगिबिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोडकोटेदार देवाच्या उजव्याक बसला थंय जिव्यान मेलेल्यांची मुत्सबी करूंक येतलो सत्मात्रा पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचें मोगसाणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जीत आमेन. आतां आमच्या मोगाच्या बापाचे विंगेंत रावन आमच्या काळजांतले आवडे ताचे मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभे पासत फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवां आपूण फकत कारभारी म्हूण जाणो जावन पोरजेची सेवा करूंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी मनशां पासत आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजाचें बरें करून फुडें सरून शांती आनी निती खातीर वावरून तांची मनां उजळाय म्हूण देवा लागीं मागुया. गोरिबां आनी गोरचे सांपडल्या पासत गोरिबांक आनी गोरचे सांपडल्या आमी क्रिस्ती भावार्थांनी सदां सदा दिवंक आनी तांचे जायते ते उनीत आड व्हरून तांचे हुकूम पासत झुजूंक आमकां उजवाड आनी बोड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमा समेसा पासत देवाचें राज आमचे मदें आचेर करूंक आमी समाजांत चेतल्या सांगात्या हात हात घालून वावरून नवो समाज बांदून हाडून देवा लागीं मागुया. मोगाळ बापा तूंच आमचो धोनी आनी तुजे कारभारी ह्या संवसाराचो कारभार तुवें आमच्या हातांत घातलाय ते तुजे कुशे प्रमाणे आमी चलूंक आमकां कृपा दी. हे शब्दा जेजूचे नांवीन आमेन. दाना तयारेच्या वेळार गायन करूया C6 पेज 30. फुलां
सर्वदा देवपा मानत असलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्रा तुवें इश्टापूण आमकां भेटूंक फॉर्मायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक हे सर्वणीची पवित्र रीत संबरून आमचे कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकां तूं अदीक अदीक पवित्र कर. ह्या मागता तुजे पुताचे दुशे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक न्याय वारता. सहस्राक आमचे देवाक दिनवाद सुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वदा सासणाच्या देवा सोरकरें सोरताय जेस क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवाद सूंक फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. तुजे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी आज संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. भोगोस सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटे खातीर तुजे पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू तुवें मरणांतलो जिवन केलोय ताचे पवित्र पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्या आमी घेतलां. देखून सासणां आमी मेळटल्यो तो पासकाचो गूड भोगूंक आमी बोरवाशान रावता. त्या पासो आतां देवता बरोबर तुजे वचपाचे पदवेची दिनवाशी काडसां आमी स्तुती गायता. सगळ्या पवित्रांची सोर तुझ्या पवित्रत्म्यान धाडून ही दिली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्येन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कासून सत्सो मुवेशा आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवाद सून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोर समोर वशी. ते सुळे जेवण जालोचें कास घेतली. तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या चांचणी कळश रगत पातकांचे वचोय मेळशाक तुमचे बसोत आनी समेस तुमचे बसोत हें म्हणतलें हें म्हज्या उगडाचा कुरात. भारताचो गट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी सोरोगता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुझ्या येण्याक आमी अंतरेगता. बाबा जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती म्हणून सोदता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक सेवा करून आमकां फाव कितें आमी तुका दिनवाद वाचता. आनी जेजूची कुडा गोश्ट उतले आमां सुमेस्तां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितीचे विस्तारले तुजे भूंय सुबेज सगळ्याच कर.
फ्रांस आमच्या बागेन बापा फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगळी आदनी वगरभर तिका प्रीती मोगान वाडय पुनवच्या पांचसो बॉस्टर मेल्ल्यान त्या आमच्या बाबडींची कावलत कर तांकां जे श्रुती मेल्ल्या सुमेसां तुजें पळजत मुखार पडून फाव कर आमां सुमेसांची दया करून मागता हांव कमरेदा अश्मेस गादी तिची पती भाग्यवन सुजे भाग्यवन दोरदूत भाग्यवन सुजे वाच भाग्यवन विन्सन पालोटी आनी सोड कादक मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सातशेच करून आमकां वाट दी त्या सांगता तुजी मोगांक आमकां फाव कर जेस क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसांता त्या जेताय पवित्र आत्म्याचें एक म्हणून सर्वपुत्रा बापा सर्वंतका सासणाच्या सासणान आमेन. जेजू आमकां मागणे शिकले कास त्या मागणे आमी मोडुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुवें राय आमकां येवं ती गोश्टी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो रायस आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या भोगता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडून दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्वरा सर्वांतली आमकां निवार दयगणे जिवितांत सुवासकाय आमकां दी सुर्गीच्या सुखान आनी आमच्या सर्वंड्रा जेस क्रिस्ताचें आमी वरांशांत रयता तर आमकां जुदा ककृतीन सर्वपदिश्टय आनी सर्वकांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. समिया क्रिस्ता गणेशा दोमतामणे तुमकां शांती दवरता मोज शांती तुमकां येता आमच्या पदकाचे न्हय पुत्र्या पवित्र सभेच्या भारताचे दिश्ट घाल आनी गुशपतिका शांती दी आनी सुरतीक एकवटान सांबाळ जो जेत आसताय सासणाच्या सासणान सुयेची शांती सळका तुमचें सौव्य आसूं तुमचे सगळ्या एकमेका मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटा दी शिडेच्या जेवणापलें ती सुकल्या आमी सुभागी सोमिया जे म्हणजे करीचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद वेळार गायन करूया D44 पेज 73. जेजू आमच्या कारसान येता जोरी आमच्यान जेजूक
ह्या वेळार साक्रमेंतां रुपान शेवूंक जायना. ताच्या आसण्यान आमी बगुया आनी बाराबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव ओमोडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटान तुज्या सोरशिलो कोर्सरूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वदा देवा आमच्या मंगळा बापा, आमी घेतला त्या संवत्सरा वरवीं आमची काळजां दादुसकायेन भर आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फलादी जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजू घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर हे बोलनाचो फोट जावन दी म्हूण आमी मागतां क्रिस्तांवच्या सुमया वरवीं. आमेन. सुरेस्पद तुमचें सव्या आसूं तुमचे सगळे आनी सर्वदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुया शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन करूया F18 पेज 94.